त्याची काणी पयलीं ते घोड्यामळ जे म्हणटा थंय पयलीं बाजार भरतालो घोड्याचो. म्हणजे भायल्या देश हेतूंतले भायल्या राष्ट्रांचे सुद्दां लोक थंय आपले घोडे घेवन विकपाक येताले आनी खरेदी करपाक लोक येताले. अशें करून थंय खूब वर्सां पयलीं घोड्याचो बाजार भरपाक लागलो. मागीर तो थोड्या वर्सांनी घोड्याचो बाजार बंद जालो आनी आमी 7 भाव, कोण व्हडलो थाणेकार, दुसरो पालकार, तिसरो चरवणकार, चवथो बुधी हुरेकार, पांचवो खुद हिवरेकार, सवो गोळालकार, सातवो रिवेकार आनी लास्ट आणखी एक आसलो तो बोकाळकार म्हणून. ते 7य भाव शेवटी त्या मळ जे आहा न्हू ताका घोडेमळ नांवूच आसलें. म्हणजे घोड्याचो बाजार भरतालो न्ही म्हणटकूच ताका घोडेमळ नांव जालें. मागीर ते घोडे विकपाचे खरेदी करपाचे बंद जाल्या बरोबर तेंच्यान 7य भाव हे एकठांय जाले. आतां कितें करुया, घोड्याचो बाजारय बंद जालो आनी आमचे थंय 2 देव आहा, मंडळगिरो आनी कोळगिरो. थंय ते भरताले सगळे आनी थंय ते 7य गांवचे लोक वचून बसताले. म्हणून तेंच्यांनी अशी हें केली पयलीं. आतां आमी कितें करुया, तर आमी 2 वर्सांनी एकदां घोडेमोडणी करुया. म्हणजे घोड्याचेच मळ न्ही, घोडेमोडणी करुया आनी देवाचें काम जालें, आमचेंय जालें आनी आमची एकी उरली. हेका लागून तेंच्यांनी मागीर घोडेमोडणी सुरू केली आनी आतां ती सद्या चालू आहा. तशें आमचे 2 ठाण्यांतले 4 घोडे, पालीचे 3 घोडे, चरवण्याचे 2, आयल्या हिवऱ्याचो 1, पयल्या हिवऱ्याचो 1, गोळालेचो 1, रिव्याचो 1 आनी बोकाळकाराचो 1. म्हणजे बोकाळकार सद्या ना, तो मेलो म्हणटकूच ताजो एक गांवच जो देसाय वाडो आहा न्ही तो तेजे बोकाळे भितर पडटालो, तेज्या गांवांत पडटालो. पूण तो आतां ना आनी हे मागीर 14 घोडे आतां थंय आसता घोडेमोडणी जाता तेन्ना. घोडे मोडणी म्हटल्यार पयलीं बाजार असो आसलो तो. अशें आमचे जाणटे पुर्वजांनी सांगत आहा, तितलें आमकां खबर आहा आतां. घोडेमोडणी म्हणजे आतां शिगमो येयलो न्हू, शिगम्याच्या 6व्या दिसा घोडेमोडणी जाता. 6व्या दिसा, पुनवे पासून 6व्या दिसा. आनी 7व्या दिसा मागीर आमची न्हावणां जाता. न्हावण म्हणजे आतां सगळे जे धुळवट आसता न्ही ती धुळवट म्हणजे आमी तिका न्हावण म्हणटा. म्हणजे तेसता आमी देवाच्या हेतूंतले ते तीर्थ घेता आनी सगळ्याक फिरलेले आसता तेन्ना ते बाटवांनी बी चड आसले न्हू आनी लोकांक मनांत दुबाव आसतालो आनी कोणाक हात लायलो अशें जातालें. तेन्ना ते देवाच्या पोटांतले तीर्थ घेतले काय तो मनीस शुद्ध जालो 7व्या दिसा आनी मागीर आपापल्या घरा तेंच्यांनी हें करपाचें जाय तशें. जाल्यार आतां आमी पयलीं केन्ना धोल वाजयनासले, पूण शिगमो म्हणटकच सगळे भुरगे बाळ धोल वाजयता. धोल ताशे जे काय आसता वाजोवपाचें तितलें वाजयता, पूण हरशीं हात लायना. ते तशें केलां म्हणजे 7व्या दिसा आमचे न्हांवान तेस्ताच्यान शिगमो सोंपता. आमी आतां सातेरकार आनी केळमेकार दोगत भाव आमी. म्हणजे ते सातेरकार आसा न्हू ते आपले भाव आसा तांकां भागोवन दिता आनी आमी केळमेकार आसा ते आमचे 2-4 भाव आसता न्हू ते आमी ते भागोवन घेता म्हाका सांगून. आतां कोरवले पासून न्हेसयले आमी ते तश्योच न्हेसयता. सातेरकाराचे आहा ते हें करता, केळमेकार आहा ते केळमेकाराचे हें करता. तेंगे परंपरा आमची जी आसा न्हू ती आमची ती तशीच आहा. ते घोडे म्हणजे प्रत्येक गांवांत ठाण्याचे म्होवाळी आसता. ती म्होवाळी हें करप आनी ताट आसता ती ताट म्हणून ती पयलीं मार करताले ते ताटी आनी आमी गुरमी म्हणून घेताले पयलीं शेतां नडपाक हेका सत्रे भाशेनूच आसताले ते म्हटल्यार सत्रे कशें ना. हय हय ते घेवप शेतां नडांक तेणी जावप दोंगराचेर आनी ते ताटीक मदीं बुराक करप आनी ती कमरेक घालप
आनी तिका फुडें ते म्होवाळे लावप हेजे घोड्याचे तोंड लावप. प्रत्येक गांवांत ठाण्यात 4 घोडे आहा म्हणटकूच तांकां 4 ताटी जाय आनी 4 मनीस ते उपाशी आसता. उपाशी रावप तेंच्यांनी सांजच्या टायमाक तांकां फळार घालता आनी मागीर तांकां न्हेसोवप. ना आतां फरक खूब आसा. तेन्ना कितें आसलें, तेन्ना आमी आमच्या बारीक टायमा आमकां ते वरानूच वचूंक जाय. गांवांतसून कोण भायरच सरना जाय. आमगे जाणटे कोण मोठे आसलेले जाय. आनी तेन्ना गाडी घोडा कांय नासले न्हू. आतां काय करता, आतां गाडयेन वयता, पांयां पडटा आनी येता चडशे लोक. तेन्ना कोण येयना जायत चलत. चलत येयल्या उपरांत कांय ना कांय तर वाटेक काही अशी भुताडकी हे काही तरी तेन्नाची परंपरा आसली न्हू जाणट्याची. तेन्ना ते घोड्या बरोबरच जावप आसले सगळे लोक. आनी येता आसतना थंय सकाळींच येवप आसलें घोड्या बरोबर वांगडा. मागीर थंय देवळा कडेन जेयले मागीर येवप. पयलीं ठाण्याचे घोडे थंय ठाण्यात गांव न्ही, ते ठाण्याचे घोडे थंय देवळाक वचून थंय नाचता पयलीं. मागीर दुसरो भाव आहा न्ही पालकार, ताका हाडपाक ते सकयल तेंचो जागे आहा, प्रत्येकाचे जागे ठरलेले आहा. थंय वयता ते ठाण्याचे घोडे आनी तेजे हातींत एका घोड्याच्या हातीन नाल्ल दिवप, बाकीच्यांक हात दिवप आनी आपल्या बरोबर घेवप, म्हणजे लायनीक घेवप आपले. म्हणजे ठाणेकार उजवे हातीक ते तेतूनय हें आहा, म्हणजे ठाणेकार ह्यो मेन हें जालो न्ही म्हणटकूच तो उजवे हातीक, तेजे दावे हातीक पालकार आसतालो. मागीर ते दोगूय जाण चरवणकाराक व्हरपाक येता. चरवणकारांक सेपरेट जागो आहा, तेंचोय जागो आहा. ते चरवणकाराचे 2 घोडे ते येतात, ताका एका घोड्याक नाल्ल दिता, तेंच्या हातीक हात दिता आनी तांकां आपले दावे वाटेन घेता. मागीर बाकीचे हे 3 जाण खरे भाव सारके, ठाणेकार, पालकार आनी चरवणकार. आनी बाकीचे मगे ते 7 केले न्हू तेन्ना तांकां 4 जाणांक तांकां मागीर घेतले. मागीर तेन्ना तांकां सगळ्यांक एकी कडेन बरोबर हाडप, एकट्याक ना. हे 3गांची हात भेटी एके पद्दतीन जाता आनी तेंची सगळ्यांची एके पद्दतीन, म्हणजे सगळे बरोबर. सो आमच्या कडेन मोड बी येयना ना. पयलीं जाणटेचेर येतालो पूण ते आमी नोकळो आनी एकामेकान चूक बी केली जाल्यार कांय तरी मातसो तेंचेर जाता. पूण तो कोणाचेर येता बा, सायटीचे की कोण जी बरी व्यक्ती आसता न्हू सज्जन आनी प्रामाणीकपणान तेंचेर पयलीं येताले. आमी बी पळयले ते, आमच्या चुलत्याचेर बी येतालो आनी आमच्या देवस्थानाचेर येताले, पयलीं येताले. रातचे 11 सुमार तेंची हें करता, कोण आपली सांगणी सांगता, घरान सांगता आनी काय सांगता की आपण कोण थोडे भुरगे जावनी, कोण भुरगीं जायना ते भुरगीं जावनी म्हणटा, तुका आपूण ती अमकें दिता तमकें दिता, आपलो धंदो बरो चलोनी आनी कितें सांगता. ते मागीर आपले सांगले ते घेता आनी मागीर दुसऱ्या वर्सा तिसऱ्या वर्सा परत ते हाडून दिता, आपले पायता म्हणजे हें अशें. आनी परत दुसरे आनी हें करता लोक कितें आपणें आनी धंदो बरो चलोनी आनी तें अशें म्हणून. आनी खूब लोक अशे आसात आनी मोठी जात्रा जाता आनी लोकांची कामां भरपूर जाल्ली आहा. तेन्ना लोक हें करता की बरें आहा अशें म्हणून. ते उपास धरतात आयजचो फूल दीस आनी आयज ते 4 न्हेसले की दुसरे दीस ते सकाळीं 6 मेरेन ते हांगा नाचतात मंडळगिऱ्या कोळगिऱ्याच्या मळार आनी मागीर होळी आमी घालतात चवाट्या कडेन. थंय वयतात ते रातच्या 4 4:30 सुमार आनी थंय नाचतात ते 5:30 6 जायसर आनी थंय मागीर आमी तेंचे सोडटात. आनी ह्यो ज्यो आमच्यो हेज्यो कोण्याच्यो आमी हें करता न्हय घोडे टायप त्यो, मागीर थंयसर आमी त्यो सगळ्यो अलंकार काडून ती लांकडी आहा ते आमी थंय तेंचे हें करता उदक घालून.